Jeremias chapter 31. ते दीस येतोच उलोयता तो सर्वेस्पोर इस्रायलाच्या सगळ्या घराण्यांचो हांव देव जातलो आनी ती जातली म्हजी परजा. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, झुजांतली वाटावयल्यांत तांकां अरण्यांत बोगसणें मेळना. इस्रायल आपल्या समाधानाच्या जाग्यार वेता. हांव ताका पयस थावन दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून दयाल मोगान हांवें तुका म्हजेशी ओडून हाडला. इस्रायलाचे परजे हांव तुका आनी एकदां बांदून काडटां आनी तूं नव्यान बांदून येतोल्याय. नव्यान श्रृंगारांनी नेतोयली आनी ढोलकी वाजोवन आनंदान उडून नाचून तूं भायर सरतली. सामारियेच्या दोंगरांचेर तूं नव्यान दाकां मोळे लायतली आनी ते लायता तींच तांचीं फळां खातलीं. एफ्रायमाच्या दोंगरांचेर पारेदारांनी अशी बोब मारपाचो दीस येतलो. उठात, सियोन दोंगरात चडून वचुया, सर्वेस्परा आमच्या देवाशी वचुया. कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर आनंदाचे उलास सोडात, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्याक जय जयकार करात, परगट्टात, वाखाणनात, आड्डून सांगात, सर्वेस्परान आपले परजेचें इस्रायलाच्या उरलेल्या जोम्याचें तारण केलें. पळयात, उत्तरेच्या देसांतलीं हांव तुमकां परतून हाडटलो आनी पृथ्वीच्या पयशिल्या शिमांक थावन तांकां जमा करतलो. तांचे बरोबर कुड्डीं तशें थंडी गर्भेस्त बायलो, तशें बालोंटेराक पावलेल्यो बायलो सगळीं मेळून एक व्हड उरपंच हांगा परतून येतली. दुकां वारोवन तीं परदेसांत गेल्लीं बुजवण दिवन तांकां परतून हाडटलो. आड्डून पडनात तसल्या सोपाट मार्गान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळा सरशीं व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्रायम म्हजो मालगडो पूत. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. पयशिल्या किनाऱ्यांक आनी जुव्यांक परगटात. तांकां सांगात, जाणें इस्रायलाक दुस्पट आयलो, तोच आतां तांकां जमा करूंक येता. जसो गुंवळी एका आपल्या हिंडाक राखता, तसोच तो आतां तांकां राखून दवरतलो. कित्याक सर्वेस्परान जाकोबाक मुक्ती दिल्ली, ताचेहून बलिश्ट हातांतलो ताका मुक्त केलो. आनंदान गावून उल्लासून तीं सियोनाच्या दोंगरार चडून येतलीं. सर्वेस्पराचीं उडोंद वरदानां घेवंक जमा जातलीं. गंव, नवो सोरो आनी जैतुनांचें तेल, मेंढऱ्यांचीं आनी गोरवांचीं पोरां हीं सगळीं वरदानां घेवन मुरगडटलीं. बरे शिंपलोले भागेवरी तांचो जीव रोसतलो आनी तीं आनीक गळून पडचीं नात. तेन्ना चेडवां आनंदान नाचतलीं, तरणाटे आनी जाणटे खुशाली करतले. तांचें दूख काडून ताचे बदलेक हांव तांकां सूख दितलो. तांकां बुजवण दितलो. तांच्या त्रासां कश्टां उपरांत तांकां आनंद भरीत करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. बऱ्या जेवणा पिण्या म्हज्या यादनिकांक खुशाल करतलो. म्हज्या सोबा देखण्यांनी म्हजे परजेक दादोशी करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें सांगता, रामा गांवांत विलापाचो आनी रुदनाचो आवाज आयकूं येता. राखेल आपल्या भुरग्यां खातीर रुदन करीत आसा. आपल्या भुरग्यां पासत ती बुजवण घेना जाली, कित्याक तीं आतां नांतूच. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजें रोडणें बोंड कर, तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काड.
कित्याक तुज्या कश्टांक मेळटली मजुरी आनी ती दुस्मानाच्या देसांतलीं पोत्तून येतलीं. तुज्या फुडारा विशीं बोरमासो दवर, तुजीं भुरगीं आपल्या गांव घरा पोत्तून येतलीं. उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हजे पोरजेचो विलाप म्हज्या कानार पडला. एका तोन्या शिक्षण घेवंक नासलेल्या बैला वरी तुवें म्हजेर चाबूक मारलोय. आनी हांवें तो चाबूक घेतलो. तूंच आमकां पोत्तून हाड आनी आमी पोत्तून येतोल्यांव. कित्याक तूंच सर्वेस्पोर आमचो देव. कित्याक आमी तुका पाट केल्ली, पूण आतां आमी पोत्तून येतांव. आमी वायट केलां म्हूण आमी समजल्यांव. आतां आमी दुखीन ओड्डें बोडयतांव. आमकां बरीच लॉज भोगली, तोंड धामचें पडलें. आमचे तोन्ने पिरायेच्या कोत्तुबांचो आमी अजून बेमान भोगतांव. इस्रायल म्हजो मोगाचो पूत न्हय. तो म्हजो इतलो हेरां परोस अपुरबायेचो भुरगो, की जितले पावटी ताच्या पातकांचो उगडास कोत्ता तितले पावटी म्हजें कालीज ताचे पासत कळवळटा. देखून म्हजें कालीज ताका ओत्रेकता. देखूनच म्हजी कोंवाळाय ताचेर व्हांवत आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर. रस्त्यार तुमकां वाट दाखोवंक पाट्यो उबारात. शिमो दाखोवंक नीज उबारात. मार्गाचेर चोत्राय दवर. ज्या मार्गान तुमी गेल्ल्यांत ताचेर तुमचें लक्ष दवरात. इस्रायलाचे पोरजे पोत्तून ये. ह्या तुज्याच नोंगरांनी रावूंक पोत्तून ये. ओ विस्वाशी पोरजे म्हजे, कितलो काळ तूं फाटीं फुडें सरतलोय. सर्वेस्पोर पृथ्वेर नव्यान कितें रचून हाडटा. एक बायल नव्यान आपल्या पोतीचे वेंगेन चल्ली. जुडाचे sonnsonnलेची भासावणी. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो देव अशें सांगता. तांच्या परदेश्यांक हांवें पोत्तून हाडल्या उपरांत जुडासाच्या देसांत आनी ताच्या नोंगरांनी लोक हीं उतरां नव्यान वापरतलो. पवित्र पर्वता, सर्वेस्पोराचें दयाळायेचें नितीवंतपण तुजे भितर ठिकाण करून आसा. तोच सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. आनी ह्या जुडाच्या देसांत आनी ताच्या सगळ्या नोंगरांनी शेतकामती आनी मेंढरां राखणे आपले हिंडां सयत एकठांय जियेतले. कित्याक हांव थकलेल्यांक तांकां गरज तितलें दितलों आनी भुकेन असक्त जाल्ल्यांक खावंक पिवंक दिवन धादोशी कोत्तलों. हांव जागो जालों तेन्ना म्हजे न्हिदेन म्हजें समाधान जालें म्हूण म्हाका कळ्ळें. इस्रायल आनी जुडास. पळयात, हांव इस्रायलाचें घोराणें आनी जुडाचें घोराणें मनशांनी आनी मेंढरां गोरवांनी भरतलों. असले दीस येतात. आनी जशें आदीं तांकां उमटून काडूंक, मोडून उडोवंक, तांचो नाश करूंक आनी तांचेर नश्ट हाडूंक हांवें तांचेर दोळो दवरलोलो, तशेंच आतां तांकां बांदून हाडूंक आनी रोवूंक हांव जतन घेतलों. उलयता तो सर्वेस्पोर. एकल्याक ap-aplea मजुरी. बापायनी ambott dakô kheleô आनी भुरग्यांचे दांत sonnsonnle. osli mhonn'nni त्या दिसांनी आनीक लोकाच्या tonddant mellchi ना. उरफाटीं दôr-êk मोनीस ap-aplea khud गुनेanva pasot mortolo. जीं कोण ambott dakô खायतीत तांचेच दांत sonnsonnle. नवो कोरार. पळयात, उलयता तो सर्वेस्पोर. इस्रायलाच्या घोराण्याक आनी जुडाच्या घोराण्याक हांव एक नवो कोरार कांतोवन दितलों. असले दीस येतात. तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून इजिप्तांतलीं हांवें भायर काडलोलीं त्या दिसा तांकां हांवें एक कोरार कांतोवन दिल्लो. तसलो हो कोरार जावचो ना. जरी हांव तांचो पोती आसलों तरी हो कोरार तांणी मोडलो. उलयता तो सर्वेस्पोर.
ना, ते दीस पावतोच इस्रायलाच्या घराण्याक हांव कोरार कांतोवन दितलो, तो असो जातलो, उलयता तो सर्वेस्पर. खोल तांचे भितर हांव म्हजी समूर्त खोंचयतलो, तांच्या काळजांचेर हांव ती कांतयतलो, आनी हांव जातलों तांचो देव आनी तीं जातलीं म्हजी परजा. तेन्ना सर्वेस्पराची वळख घेयात, अशें म्हणून एकल्यान आपल्या भावां भयणींक शिकोवपाची गरज आसची ना, तीं सगळीं ल्हानां तशीं व्हडां म्हाका वळखतलीं, उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांचें खोटेपण बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो आनीक उगडास कोच्चो ना. इस्रायल सदांच तोखतलो. सर्वेस्पर दिसा वेळा उजवाड घालूंक सुर्या दिता आनी रातच्या वेळा उजवाड दिवंक चंद्रीम आनी नखेत्रां. तोच समदीर उचांबळ लायता आनी ताचीं ल्हारां घणघेतात तशीं करता. तर जाचें नांव शक्तिवंत सर्वेस्पर, तोच अशें सांगता, थीर स्थापलोली ही मांडावळ म्हज्या मुखायली सरोन वचत जाल्यार, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना मात इस्रायलाची संसद म्हजे मुखार सदांकाल तोखता तसलें एक राष्ट्र जावंक पावचें ना. वयर आसलेल्या मोलबाचें केन्ना तरी कोण माप घेवंक शकत जाल्यार, आनी सकयल्यान पृथ्वेचे बुन्यादीचो केन्ना तरी कोण उठाव घेवंक पावत जाल्यार, फकत तेन्ना इस्रायलाच्या आख्ख्या कुलाक ताणें केलां त्या सगळ्या पासत हांव परो घालतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. जेरुजालेम शार दोबाज्यान बांदून येता. पळयात, जेरुजालेम शार हानानेल गोपुरा थावन कोणशाच्या दारवंट्या पर्यान म्हज्या मानाक नव्यान बांदून येतलें. असले दीस येतात तेन्ना जोग काडपाचें सूत नव्यान नीत गारेबाच्या दोंगरा पर्यान पावतलें, आनी थंय थावन गुआसाचे वाटेन वळोन वेतलें, आनी प्रेताम आनी कचरो उडोवन भरोन आयलें आख्खें फालकें आनी किद्रोन वालाक देखून पडटात तीं सगळीं शेतां मोळां घोड्यांच्या दारवंट्याच्या कोनशा पर्यान उदेंती वाटेन सर्वेस्पराक समोर पिल्लें जातलें. तें आनी केन्नाच मरोन वेचें ना, ताचें घट्टान जावचेंच ना. देवाचें उतर हें.